कसिनो हाडले म्हूण काँग्रेसीच्या नांवान पर्रीकार बोवाळ मारता खरो, मात कसिनोंक साल्वार करपी खंय तोच. एका वेळार मनोहरबाब पर्रीकारान म्हटलेलें 2015 मेरेन सगळे कॅसिनो जे आसा ते मांडवीच्या भायर धाडटलो अशें पर्रीकर बाबान स्पश्ट उलयल्लें. आज सगळे कॅसिनो मांडवीनूच मोठ्या डौलान दोलतना आमी पळयता. ताणें कॅसिनो कायद्याचें बळगें मेळचें, कॅसिनो कायद्याच्या कचाट्यांतल्यान सुटचो म्हणून ऑफशोर हो शब्द गॅमलिंग एक्टांतलो आनी तशाच प्रकारे आनीक काही शब्दाचे कन्सेप्ट जे आसा, परिभाषा जी आसा ते चेंज केले तांणी ताच्या मंत्रिमंडळान. वॉट डज दीस शो की आरोप करता आसतना कॅसिनो काँग्रेसीन हाडलो म्हणटा आनी प्रत्यक्षान कॅसिनो उरपा खातीर कायद्यान सुद्दां तोडफोड करपाची प्रयत्न जो आहा तो मनोहरबाब पर्रीकर करता. सत्तेक तेकलो ते नियत बदलता. विजयबाब सरदेसायाचें तेंच जालें. पयलीं सांगतालो कॅसिनो बंद करपाक जाय. सत्तेन पावलो, सत्ताधाऱ्याच्या माणयेक तेकयल्या बरोबर ताची नियत बदलली, ताचे शब्द बदलले. आतां ऑफशोर ऑनशोर अशे तरेची, ऑफशोर ऑनशोर अशे तरेची जगलरी जी आहा शब्दांची, ही जगलरी जी आसा ती विजयबाब सरदेसाय करपाक लागला. खुरीस आनी हिंदूंच्या धर्मीक सुवातींची मोडतोडीची नैतीक जबाबदारी म्हणून पर्रीकारान खंय मुख्यमंत्री पद सोडचें. गृहमंत्री म्हणजे गोंयचो मुख्यमंत्री हाणें ताबडतोब ह्या आपल्या फेल्युअरामुळे आपल्या पदाचो राजिनामो दिवचो. बिफा खातीर गोंयच्या कत्तलखान्यांक गोरवां कमी पडूंक दिवचो ना म्हूण पर्रीकार उलयला. पर्रीकाराच्या पॉलिटिक्सूय मंचान वयर काडलें. खरें म्हटल्यार ह्या वाडण्यान पूर्ण पॉलिटिक्स आसा, कारण हे सगळें मताचें राजकारण आसा. राष्ट्रीय हिंदू आंदोलनान फोंड्या पोरन्या बस स्टँडार निदर्शनां केली. धर्मांतरां करून समाजात तणाव करपी बिलिव्हर्स संस्थेचेर बंदी घालची म्हूण आंदोलक मागतात. काश्मीरातलो आतंकवाद आणि पश्चिम बंगालात हिंदूचे अत्याचारांचो विषय आंदोलनात घेतला. आज गोव्यामध्ये बघतो आज बिलिव्हर्स ही जी संघटना आहे, ज्यांचं आज गोव्यामध्ये उघडपणे कार्य सुरू आहे आणि एक अगदी उघडपणे हिंदूंचं धर्मांतरण सुरू आहे. या संदर्भात म्हापसा भागामध्ये 2-3 तक्रारी झाल्या. अलीकडचा जर का प्रसंग बघितला तर साकवाळ भागामध्ये हरी नाईक या हिंदू प्रेमीला त्यांच्या प्रार्थनास्थळी नेऊन त्याची मारहाण करण्यात आली. त्याला एवढं बेदम मारण्यात आलं की तो बेशुद्ध पडला. त्यामुळे आज दुसरा भाग जर बघितला की आता गोव्यात मूर्ती तोडफोड प्रकार सुरू आहे. त्यामध्ये जो आरोपी पकडलेला आहे ज्याचं नाव फ्रान्सिस परेरा हा देखील बिलिव्हर्स आहे. त्यामुळे अशा प्रकारची या गोव्याच्या शांततापूर्ण वातावरणामध्ये हे जो तणावपूर्ण धार्मिक तणाव किंवा धार्मिक गुंडागिरी ही जी सुरू आहे तर ही रोखण्यासाठी ही जी बिलिव्हर संघटना आहे तर यावर सरकारने त्वरित बंदी घालावी अशी आमची गोवा सरकारकडे मागणी आहे. दुसरे वटेन आमदार मायकल सरकारातूच रावन गो हत्या बंदीचो विषय उस्तिता. गो हत्येच्या नांवान चलतात त्यो गजाली खंय बंद करपाक कोर्टाक जमपाचें ना, त्यो लोकांनीच बंद करपाच्यो. Who will stop this? I think Supreme Court cannot stop this. People of India will have to stop all these things. The hatred, the fights which are taking place. I think India is the most secular country in the world. We have so many different religions. I'm just sharing this because it disturbs me as an Indian, and I think it disturbs you also as an Indian. We are all finally one, with one blood. There is no separate blood. We are all from one place. And who can bring in this change? I think when somebody starts talking, when somebody shares and says that this is wrong, that is wrong, what is happening. A Supreme Court judge is not somebody who is sent by God. He's like us only. He's like you. Bureau Report, Prudent.